ऑफिसाच्या उद्घाटन सोहळ्याच्या निमित्तान हांगा उपस्थित या मतदारसंघाचे आमदार माझे मित्र मायकल लोबो जे आताच हांगा उद्घाटन करून हांगल्यान गेले ते हांगले सरपंच जोजोबाब सिके आसा एक ऑफिसाचे उद्घाटन आणि प्रसादाचो वाढदिवस ताका शुभेच्छा दिवपाक आयिल्ल्या तेचे सगळे वेलविशर भावानी भयणांनो सगळ्यांत पयलीं हांव प्रसादाक शुभेच्छा दिता वाढदिवसाच्या निमित्तान आणि मायकलान बऱ्या तरेन ताचे व्यवस्थितपणे सांगिल्लें आसा एकूण हांगलो डेव्हलपमेंट आणि ह्या डेव्हलपमेंट करता आसतना प्रसादाचो तातूंत इनवॉल्वमेंट ताच्या वार्डात आणि ताका लागून एक दोन गोष्टी ह्या वार्डा भितरूच तो निवडूनय आयला आणि त्याच्या प्रोफेशना बरोबर लोकांकूय सेवा दिवपाक लागून ह्या ऑफिसाचो उपयोग जातलो आणि त्यामुळे बऱ्याचदा वार्डा भितर आपल्याक एखादें कितें काम करपाक जाय आमदारा कडेन व्हरूंक जाय आसत जाल्यार ते ठिकाण जे आसा तेवढे घरा त्याच्या आसतलेंच पण एडिशनल जे आसा ते ताका हांगा एक वेवस्थापन त्यांनी केल्ली आसा प्रसाद हांच्यांनी बऱ्या तरेन कश्ट केले आणि 20 वर्सां म्हणटा ते सांगले आज 20 वर्सां आपल्याक पूर्ण जाली आणि त्यामुळे 20 वर्साच्या कालावधी भितर आपले प्रोफेशन जे आसा त्या प्रोफेशनान सिन्सियरली ताणें काम केलें आणि त्याच्या भितर सबंद गोंयांत एक वेगळो ठसोय ताणें उमटयलो आपलें नांव प्रसाद शिरोडकर LICच्या प्रोफेशनान एक वेगळेपण हे ताणें दाखोवन दिलें आणि त्यामुळे हे सगळें करता आसतना ताका पाठिंबो जो आसा तो त्याचे वेलविशर आसत आणि खास करून त्याची पूर्ण टीम कारण प्रसादान जर एखादो बिझनेस हाडलो ताका परत सर्व्हिस दिवंक जाय सर्व्हिस दिली आसत जाल्यारच परत रिपीट जाता कस्टमर आणि त्यामुळे त्याच्या बरोबर काम करपी गेले 20 वर्सां तेंच्यांनी नांव घेवन तांकांय त्याची नोंद केली आणि त्यामुळे हांव तांकां शुभेच्छा दिता आणि तांचे ऑफिस आसा कारण एक बरो आमदार जो कार्यरत काम करपी आमदार जेणे आमी पळयलें की आज तो थोडोसो उशीर जालो म्हाका ताणें सांगलें तो शिवोले आशिल्लो कारण ज्या तरेन आमी हांगाले रस्ते पळयता म्हणजे वायडनींग रस्ते जर आमी केवळ एक्विजिशन करून जर केले आसत जाल्यार ते जावपाक खूब डिफिकल्ट आसता पण एखाद्यान जर इनिशिएटीव घेतली आणि ते जर ठरयलें की हे म्हाका विकास करपाक जाय जाल्यार तो शक्य आसा तो मायकला कडच्यान कांय जाणांनी पळोवपाची गरज आसा म्हणून ताणें हांगाले करता आसतना शिवोली तांच्यांनी 5 मीटर रस्तो आसलो म्हाका तो म्हणटालो की मुद्दम पळोवपाक घेवन अजून हांवें पळोवंक ना आणि त्यामुळे तातूंत तो थंय आशिल्लो ताका लागून ताका थोडोसो येवपाक हांगा उशीर जालो आणि त्याच्या मार्गदर्शनाचेर कारण त्याची टीम कारण कशें आसता की इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह प्रत्येक जर एक्टीव जाले त्या भागा भितरले प्रत्येकान जर आपलें एखादें काम कितें हें जर सांगलें आसत जाल्यार आमदाराक तें फुडें व्हरपाक बरें पडटा करपाक बरें पडटा आणि त्यामुळे प्रसाद आसत बाकीचे संपूर्ण हांगले टीम जी आसा ह्या टिमीन जर एक बरें काम केलें जाल्यार ताची बरो फायदो त्या विलेजीक मेळपाक शकता आणि ताका लागून हांव कारण गोंया भितर जो ट्युरिस्ट येता तातूंतलो 90% ट्युरिस्ट हो कळंगुटेन येता हांव 10% सोडटा येना कदाचित पाळोळ्या वता तितले पण अदरवायज जो ट्युरिस्ट हांगा येवन जे रस्ते पळयता हांगालो इन्फ्रास्ट्रक्चर पळयता हांगाले फॅसिलिटी पळयता हे पळयतकच तो वचून आपल्या थंय भागा भितर सांगता की बऱ्या तरेन फॅसिलिटी आसा आणि त्यामुळे कळंगूट भागा भितर बऱ्यो जर फॅसिलिटी दिवपाक शकले जाल्यार ताचो फायदो डायरेक्ट आनी इनडायरेक्ट गोंयकारांक जाता कारण आमी ट्युरिस्टीक प्लेस आणि त्यामुळे आमी हे पळयता आसतना जितले मॅक्झिमम ट्युरिस्ट जेन्ना येतले त्या वेळाचेरूच ताचो फायदो आमकां जातलो आणि म्हणून गोंय सारकेल्या ह्या देशात धाकट्या राज्याक आज आमी पळयतात 2 एअरपोर्ट आसात बरेच जाण आपल्या पॉलिटिकल हाका लागून सांगतात की तो बंद पडटलो आज जर आमी पळयलें जाल्यार वास्को दाबोली एअरपोर्टार जितली फ्लायटां आसात तितलीच फ्लायटां मोपा येवपाक लागिल्लीं आसात खंयचीच फ्लायट कट जावना नवीन डेस्टिनेशन डेव्हलप जालें आणि त्या फ्लायटीन जर आमी पळयलें जाल्यार केवळ 4 किंवा 10च्या भितरूच आमी गोंयकार आसात बाकी सगळे ट्युरिस्ट आसतात हाचो अर्थ जेन्ना इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप जाता ज्या वेळाचेर कनेक्टिविटी वाडटा त्या वेळाचेर लोकांक येवपाक खूब बरें दिसता आणि म्हणून हांगा आमी पळयता आसतना रोड कनेक्टिविटी आसतली एअर कनेक्टिविटी आसतली रेल कनेक्टिविटी आसतली ही कनेक्टिविटी जर बरी जाली आसत जाल्यार ट्युरिस्टांक येवपाक बरें पडटा आणि ताका लागून ते येतकच हांगा बऱ्या तरेचो इन्फ्रास्ट्रक्चर तांकां आमी दिवचो पडटा आणि खास करून रस्ते आणि त्यामुळे हे रस्ते वेगवेगळ्या भागा भितरले कारण हांव पळयता की एखादो आज एक सुद्धा 1 मीटर जागा दिवपाक कोण डिफिकल्ट पण एखाद्यान जर एक लोकप्रतिनिधीन जर ते आंगार घेतलें आणि स्वता जर उलोवप केलें जाल्यार ते जावपाक शकता हे मायकलान आमकां सगळ्यांक दाखोवन दिल्लें आसा आणि म्हणून आमी म्हापश्यां क्रॉस करतकच जेन्ना आमी एंट्री करतात ह्या मतदारसंघा भितर त्या वेळाचेर एक वेगळेपण आमी दिसतात कारण त्या एखाद्या मतदारसंघाचे बरें सुशोभीकरण त्या एंट्रन्साचेर दिसपाक येता आणि त्यामुळे हांव तांकांय शुभेच्छा दिता ऑफिसाचे इनॉग्रेशनाक आमचे मदेगात
चीफ गेस्ट म्हणून आमचे गोवा प्रदेशचे बीजेपीचे अध्यक्ष सदानंद भाई तनावडे, राज्यसभाचे खासदार त्याचे वांगडा आमचे सगळे मान्यवर अवेशवंत गुरुदास आणि आयचो बर्थडे बॉय जो प्रसाद आहे, the young and dynamic fellow who has captured the minds of the people, especially in Porbawado, Desaiwado, Agarwado, आणि लोकांच्या काळजान आहा तो केन्नाय फोन मारल्यार घेता आणि कामूय करून दिता. I wish him all the best. He has done a good job in this ward. There are a lot of more jobs to do. खूप कामां चालू हा आमची कलंगुटात, स्पेशली वो तेजे शॉपा फुडल्यानूच जो सर्कल हा, सर्कलाचे म्हाका दिसता खूप काम करपाक आमकां गरजेचें हा आणि तो वॉर्ड तो रिप्रेजेंट करता. And I am very much sure that in the days to come, जो ट्रॅफिक हिंगा कंजेशन जाता, जे ट्रॅफिक स्मूथली गोवना, ते आमचो रोड वायडनिंग वर्कान विलेज पंचायत ऑफ कलांगूट, सरपंच जोसेफ सिक्वेरा, वॉर्ड मेंबर आमचो प्रसाद आणि बाकीचे सगळे हिंगासर जे हाजीर आहा, बाप सुदेश, आमचो अलेक्स सालुजीन आणि बाकीचे सगळे पंचायतीचे वांगडी जे प्रसादा वांगडा आहा, तेणी सगळ्यांनी एक मतान डेव्हलपमेंटाचे काम करचे. तांकां संधी दिल्या लोकांक. People of Kalangut village have given them this opportunity to serve them, to ease the traffic, to have parking lots, to have dividers for roads. We have given, government has given enough infrastructure. आमचे सेंटराकसून पयशे धाडलेले आहा की अंडरग्राउंड केबलिंग 11 kVA जावचे आणि LT लायनी जावची. त्या खातीर सब स्टेशन आमचे कलांगुटात जाले. चीफ मिनिस्टरान इमिडिएटली डॉक्टर प्रमोद सावंतान आमकां सब स्टेशनान त्या टायमार 35 crore दिले आणि आता त्याने 356 crore दिल्ले आहा. अपग्रेडेशन ऑफ कोस्टल सर्किट which includes upgradation of the Saligaon substation into a powerhouse where we will have tower lines coming to Kalangut, and from here we will give supply to other villages of other constituencies. आणि हे ते व्हडले काम आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी आणि नेबरिंग कॉन्स्टिट्युएन्सी चालू हा. 356 crore. Honorable Prime Minister's vision that coastal belt should get enough power supply to see that the tourists who are visiting the coastal belt villages of Goa go very happy with happy memories. म्हणजे इलेक्ट्रिसिटीचे प्रॉब्लेम आसून करना. वयता पळय थिंगा लाईट आमचे AC चलपाक जाय, तशेंच the coastal belt should be illuminated with lights and fixtures. त्या खातीर जे आमकां फंडिंग मेळल्ले आहा प्रायम मिनिस्टर नरेंद्रजी मोदीजी खूब करजो गोंया खातीर, ते म्हाका दिसता इतली वर्सां केन्नाच मेळोंक ना. आणि आमचो जो खासदार आता तेणे फर्स्ट टाइम गोंया खातीर खुबश्यो गोष्टी उलयल्ल्या. गोंया खातीर जे सिटीजनशीप तेणे उलयल्या ते वाखाणणे जे आहा, म्हणजे गोंयचे लोक जेन्ना भायर वयता तांकां गोंयान परतून हिंगा रावपाक त्रास जाता. खूब भाशेचे प्रश्न तेणे काडलेले आहा सिटीजनशिपाचे. तेणे CRZचो प्रश्न मांडलेलो आहा सेंटरा कडेन. खुबशे प्रश्न मांडलेले आणि आमकां दिसता येता त्या काळात जेन्ना आमचो प्रायम मिनिस्टर परतून अनेकदा 400 पार करून येतलो. म्हणजे BJP विल गेट 400 प्लस एन NDA, म्हणजे ऑल रिकॉर्ड्स विल बी ब्रोकन. म्हणजे आधी जो रिकॉर्ड झाला 427 ऑफ काँग्रेस, दॅट विल बी ब्रोकन इन दिस टाइम. तेन्ना जितकी कामां गोंयान जी उरतली 100% पूर्ण जातली. आमच्या अध्यक्षान सांगलेले आहा की कॅन्डिडेट कोणी असो, साऊथ गोवा आणि नॉर्थ गोवा दोनूय सीट आम्ही जिखपाचे आहा. आणि हे तेजे जे हे आहा म्हणजे विचार आहा आणि हिज विजन की प्रायम मिनिस्टराचे जो कॅन्डिडेट आसतलो, आमचो प्रायम मिनिस्टर मोदीचो कॅन्डिडेट आसतलो बीजेपीचो, तो 100% गोंयान कोणी असो तो जिखतलो हे तेणे पयलींच सांगलेले आहा. आणि
काल प्रेस कॉन्फरन्स घेऊन त्याने परतून सांगलेले आहा whoever the high command gives us for South Goa and North Goa will win both the seats because people have made a decision. I once again thank our Rajya Sabha member and BJP president of Goa, Sadanand Danawade, who takes keen interest in the coastal belt of Goa, and especially Kalangur constituency, Sholim constituency, Mandre and बाकीचे coastal villages, because he knows that the revenue for the state comes from this coastal belt. He knows that all the tourists visit this coastal belt, and he has assured us that he will take us to the center. आणि आमचे जे कितें डिमांड आसतले कोस्टल बेल्ट एमएलएची डिमांड आसतले तो टुरिझम सर्किट आसूं या आमचे डिपार्टमेंट ऑफ कल्चर आसूं तितूनसून आमकां फंड हाडून तो दितलो हे तेणें आमकां आश्वासन दिल्लें. फाटल्या दिसा आमी जेन्ना बसलेले तेच्या वांगडा हे इलेक्शन सोंपनी म्हणलो मायकल आय विल मेक अ स्पेशल कोस्टल बेल्ट एमएलए ट्रिप टू सेंटर and we will talk to them along with the chief minister, the chief minister, and we will bring funds for the development of this coastal belt. I want to thank as media हिंगा हा गोयच्या लोकांकूय कळपाक जाय की अजुनी तेणे मिडियाक सांगूंक ना, पण हांवें म्हाका सांगूशें दिसलें आयज की he has interest for the tourism sector. His interest is there that this coastal belt gets the required funds, because एक 50 कोटी 70 कोटी 100 कोटी व्हडले आसना सेंटराक आदी आमी हाडलेल्यो आहा. आमची जी झेल आहा ती ह्याच फंडांसून म्हणजे मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर टुरिझम या फंडांसून 28 crores आमी हाडून मोडलेले आहा. तेजे भायर आमी कोस्टल बेल्ट म्हणून हिंगासर अराउंड 30-40 crores कलांगुटान मोडलेले आहा. आनी आमकां भाईन सांगला, आमच्या अध्यक्षान सांगला की आय विल टेक युअर बॅक अगेन that Goa requires special funding for the coastal belt circuit, for the coastal infrastructure. We will approach Department of Culture, Ministry of Culture, and get this fund. I want to thank you, sir, from the bottom of our heart, and from all the coastal belt villages of Goa and all the coastal belt sarpanchas and all the MLAs of Goa. Thank you, sir. Thank you. As Shirodkar Insurance and Investments तुमचे सगळ्यांचे वेलकम करता. आज आमच्या मदी आमचे लाडके तसेच राज्यसभेचे सांसद सदानंद भाई दानावडे हांगासर आयिल्ले आसा. चडांत चड तेंचे आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी तांकां वेलकम करता. कित्याक आज एक्चुअली सांगपाचें म्हटल्यार आज शिरोडकर इन्शुरन्साक 20 वर्सां कंप्लीट जाता. 20 वर्सां पयलीं ही जर्नी हांवें स्टार्ट केल्ली आनी तेन्ना जेन्ना हांव LIC ऑफिसान म्हापसा बसतालो तेन्ना सरूय आमचे LIC एजंट आसले आणि त्याने सदांच एक फाटी हात मारून आमकां सर सांगतालो की प्रामाणीक राव, तूं खूब फुडें वयर सरतलो. आणि सरान आमकां त्या टायमारसून आयचो टायम पासून ह्या 20 वर्सान जी आमी मेहनत करून वयर सरल्या ते पासून तेंचो आमकां टेको आसा आणि तेंच्यांनी आमकां सदांच पळयला असो काम करताना. तेका लागून आयज जेन्ना एक तेंकां घरा वचून सांगला भाई तुमच्या हातीन इनॉग्रेशन जावपाक जाय, ते आवाजून येयले आणि 5ांकूच हांगा येवन रेडी जाले. चडांत चड हांव तुमचे देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे लाडके मायकल लोबो सर जेंचे कितें सांगपाचें ना, ही इज ऑलवेज क्लोज टू माय हार्ट. म्हाज्या ते म्हाज्या पप्पाक खूब क्लोज आसले आनी पप्पा उपरांत ते सदांच म्हाज्या बरोबर आसा. तांचे काळीज सदांच म्हाका लागून आसता आणि whenever I do something he is always there to motivate me. आणि एकदा त्याच्या कडल्यान आमकां दाखयताय तो की ना अशें न्हू अशें करूंक जाय वाड्यार तुवें म्हणून. आणि ताच्या मार्गदर्शनान आयज आमी एज अ माय न्यू जर्नी जी वॉर्ड मेंबर जाला एक 1.5 वर्सां जाले तितून तेंचे मार्गदर्शन लाभता. तशेंच आमचो सरपंच जोसेफ सिक्वेरा सर with his vast experience of 30 years in the पंचायत ताचे कडल्यान सदांच कितें ना कितें नवें शिकोंक मेळटा. आयज ते हांगा आयले तेंचे आमी वेलकम करता. तशेंच आमच्या मदीं आमचे LIC ऑफिशियल्स आसा ते हांगा आयले. म्हाजो सारको क्लोज आनी सदांच म्हाका आपलो भाव कसो म्हणटा तो आमचो एलेक्स कुतिनो तोय हांगा आयिल्लो आसा. तेचे हांव चडांत चड वेलकम करता. तसोच सालुजीन बाबा जेणे की आमचो LIC स्टार्ट करतना 20 वर्सां पयलीं म्हाका आदार दिल्लो आनी तो आजुनूय म्हाका सदांच फूल सपोर्ट आसता तेजो. तशेंच सगळे मान्यवर हांगा आयिल्ले आसा. यशवंत आमचो BJPचो अध्यक्ष, गुरुदास भाई, आमचो बडजी जोशी,
तशेंच सुदेश मयेकर जेन्ना कितें थोडी कितें आमकां मार्गदर्शन जाय आसता तेन्ना आमी ल्हान सुदेशा कडेन विचारता, सुदेशूय आमकां मार्गदर्शन दिता. अशें सगळ्यां कडल्यान आमकां हांगा शिकूंक मेळटा. तेन्ना सगळे मानेस्त हांगा आयिल्ले तुमच्या हांव सगळ्यांचे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. एक सांगपाचें म्हणजे जेन्ना 20 years लावन द जर्नी अशी आसता तेन्ना स्टाफ तुमचो बरो जाय आसता. म्हजो स्टाफ आयज म्हज्या वांगडा आसा. ऑलमोस्ट 20 years जाली. एंटनी डिसुजा हो माझ्या बरोबर सदांच आसता. तसोच सतीश नायक, पूजा, रूपा, हांव सदांच तांचें नांव आयज मुद्दम घेवंक सोदता कित्याक विदाउट माय स्टाफ दीस वूड हॅव नॉट बीन पॉसिबल. हांव जेन्ना भायर गांवांत वता तेन्ना म्हजो स्टाफ म्हाजे सगळे केअर घेता क्लायंट्सांचे. तशेंच पंचायतीन अजीम आसा, मागीर आमचो उल्हास आसा आनी बाकीचे सगळे स्टाफ आसा. तेंच्या स्टाफाकूय हांव चडांत चड आयज तुमकां देव बरें करूं म्हणटा की तुमी म्हाज्या जर्नी बरोबर तुमचो आपलो मोलादीक साथ दिला म्हणून. आनी हे सगळें करता आसतना हांव म्हाज्या विलेजर्स जे कलंगूटचे विलेजर्स आसा तेंच्यांनी म्हाका सपोर्ट केलो आनी सदांच तेंच्यांनी म्हाका सपोर्टूच न्हू, तेंच्यांनी भितून आपलो एक फॅमिली मेंबर कसो म्हाका एक्सेप्ट केलो. म्हणून तशें म्हाज्या वाड्या वयले सगळे लोकांक, सगळे म्हाजे हांगासरले जे फ्रेंड्स आयल्या तेंचे सगळ्यांचे हांव वेलकम करता आनी दवरत रावता. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.